नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, मुंबईच्या काला घोडा फेस्टिवलात आनंद तेलतुंबडेचे सेशन रद्द जाता. ऑस्ट्रेलियाच्या लिटरेचर फेस्टिवलातूच एक पॅलेस्टाईन लिटरेटर तांकां आपयल्ल्या खातीर तांचें सेशन रद्द जाता आनी एक अख्खें लिट फेस्ट कॅन्सल जाता. ह्यो घडणुको आतांच घडटात अशें न्ही, ह्यो घडणुको हाच्या पयलींय घडल्यात. पूण ह्या सगळ्यांतल्यान खुबशे प्रश्न निर्माण जातात. पुस्तक वाचच्या पयलींच ताचेर बॅन जाता, फिल्म पळोवच्या पयलींच ताचेर बॅन येता आनी एकंदर आमकां एक विरोधी विचार नाकाच जाला काय अशे प्रश्न पडटात. ह्या अशा सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो आयज आमी हांगा सोदतलीं आनी ह्यो जापो सोदपाक आमच्या मदीं आज 3 मानेस्त आसा. आमचे पयले मानेस्त आसा शैलेंबाब मेहता. शैलेंबाब येवकार तुमकां. एक लेखक, अनुवादक आनी ज्यांच्या साहित्यांतल्यान आमकां जागतीक विशय वाचूंक मेळटा आनी जगान जें घडटा ताचेर तांची बारीकसाणेन नदर आसता. आमचे दुसरे आयचे उलोवपी आसा जुजेबाब लॉरेन्स. जुजेबाब येवकार तुमकां. शॉर्ट स्टोरी रायटर, कोंकणी भाशा मंडळ, गोवा कोंकणी अकादमी सारक्या संस्थांचे ते उपाध्यक्ष आशिल्ले आनी गोंयांत जावपी गाल्फ फेस्टिवलातूय तांचो सहभाग आसता आनी एकंदर संवेदनशील नदरेन आमच्या समाजा कडेन ते पळयतात. आमचे तिसरे आयचे उलोवपी आसा सनिशा फळदेसाय. सनिशा एक शिक्षक आनी युगांतर नांवाची एक तांणी पेज, एक इनिशिएटीव सुरू केला जातून गोंया संबंदचे किंवा एकंदर आमच्या समाजातल्या वेगवेगळ्या विशयाची खरी म्हायती लोकां मेरेन पावोवपाचो तांचो यत्न आसा. हांव तिनूय आमच्या मानेस्तांक येवकार दिता. शैलेन बाब, तुमच्या कडल्यान सुरवात करता की हो जो आमी एक ट्रेंड पळयतात की वेगवेगळ्या गजालींक विरोध जाता, मुवीज बॅन जाता किंवा लिटरेचर म्हणया, हो नवो ट्रेंड काय हो ट्रेंड पयलींच्यान आशिल्लो, आतां घडये टॅक्नॉलॉजीक लागून किंवा माध्यमां आमच्या कडेन आयिल्ल्यात ताका लागून खंय तरी आमच्या नदरे मुखार ह्यो गजाली येवंक लागल्या काय कितें? हो ट्रेंड तसो तूं म्हणटा तशें हो ट्रेंड नवो न्हय, हो पोरनो ट्रेंड. बट कितें जाला की जेन्ना आमी ग्लोबलायझेशना भितर सोसायटी जेन्ना पावल दवरले सोसायटीन, तेन्ना सावन हाचो प्रचार प्रसार चड नेटान जावंक लागला. म्हणजे आतां तुवें म्हणलां तशें पॅलेस्टायनाच्या ऑथराक लागून जे ऑस्ट्रेलियाचे फेस्ट जाले ते आमकां आज हांगा एका क्षणा भितर कळटा. पयलीं तें कळनाशिल्लें. दुसरी गजाल आसा, हे इतले व्यापक स्वरुपान जायनाशिल्ले. इतले जे डिविजन्स आसा, इतले जे आमच्या समाजा भितर किंवा जागतीक संवसारा भितर जे आमच्या भितर ज्यो विभागणी जाली आसा ती इतकी प्रकर्शान आमकां कळनाशिल्ली. ती विभागणी आतां चड नेटात जावंक लागल्या. पयलीं आमचे एक फिक्स अशें आमचे कडेन एक डेफिनेशन्स आसताले की फॅसिझम म्हणजे अमूक, हुकुमशाही म्हणजे अमूक आनी हुकुमशाहीन अमकें अमकें अशें अशें जाता. हे व्याख्या थंय बदलूंक लागल्यात. हे नवे तरेचे फॅसिझम, नवे तरेची हुकुमशाय, नवे तरेची वैचारीक दडपशाय आमचेर येवंक लागल्यात. आतां आमी जर आमच्याच देशांत जर पळयत जाल्यार अश्यो घडणुको घडटाल्यो की अमूक नाटक आमी बहिश्कार करतले, अमूक नाटक आमी जावंक दिवचे ना, अमको एक प्रयोग जावंक दिवचे ना. म्हणजे हे नाटक जावचे पयलींच किंवा ते नाटक पळोवचे पयलींच किंवा सिनेमा रिलीज जावचे पयलींच ताजो ट्रेलर पळोवनूच आमी ते करूंक दिवचे ना. पूण हे जे आवाज आशिल्ले ते मर्यादीत आशिल्ले. आतांच्या संवसारांत कितें जाला, देशांतल्या आनी जगांतल्या हांव म्हणत वेगळ्या वेगळ्या देशांनी अशा टायपची सरकारां आयल्यात जी असले झुंडशाहीक प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रितीन फाटबळ दितात. आनी ताका लागून हो प्रश्न चड व्यापक जाला आनी ताका लागून लेखका खातीर आनी सर्जनशील मनशा खातीर हें झूज खरें म्हणल्यार चड कठीण जाला. बरें. जुजेबाब, जशें शैलेन बेन म्हळें की एक गजाल म्हणजे आमी लिट फेस्ट म्हणया किंवा ह्यो सगळ्यो साहित्य म्हणया, कला म्हणया, ह्यो कितें सगळ्या सामान्य मनशा मेरेन पावतात अशातली गजाल न्ही. लिट फेस्टाक तर म्हणजे तुवें पळयलां आसतलें की बाबा व्यापक नदरेन अख्खो समाज थंय येता अशातली गजाल न्ही. पूण मागीर ह्यो अश्यो घडणुको जेन्ना घडटा तेन्ना एकंदर आमच्या समाजाचेर ताचो कितें परिणाम जाता आनी कित्याक हो विशय आमी कित्याक चर्चेक घेवपाक जाय? म्हाका दिसता जेन्ना सरकार दर्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आर्ट अँड कल्चर वा असले सरकाराचे संस्था ते जेन्ना कसलोय प्रोग्राम आयोजक करतात तेन्ना लोकांची आनी चड करून चिंतपी लोकांची उपेक्षा व्हडलीशी ना. ते जाणात की थंय तो सगळो संस्कृती सारकी फ्लॅटन जाल्ली आसा. कोणूय सरकारा विरोध उलोवचो ना. सगळ्यांक जे ग्रांट्स मेळटात आनी वेवस्था सगळी केल्या ते कोणूय कितें रॅडिकल असो उलोवप करचें ना. पूण आतां गोवा आर्ट्स अँड लिटरेचर फेस्टिवल ती एक गोवा रायटर्साची फेस्टिवल आसा आनी ताका सरकार आदार दिता.
पूण थंय जे लेखक येतात, हं. कलाकार येतात आनी उलोवपी येतात ते मेकळेपणान उलयतात. हं. आनी जे कोण थंय डेलिगेट्स म्हूण येतात हं. आयकपाक, हं. तांची आनी उलोवप्यां मदीं भासाभास जाता. हं. आनी बरें दिसता की आमकां जाय तें उलोवपाक मेळटलें, बरोबर. कसली बंदी आसची ना. हं. हं. आनी नवे नवे मे 1,000 फ्लावर्स ब्लूम अशें म्हणटात हं. न्ही, हं. असले प्रायवेटली सिटीजन ऑर्गनायज्ड व्हॉलंटियर ड्रिवन फेस्टिवल जे आसा, हं. थंय असली जाय ती भाशेची वैचारीक फुलां फुलतात. हं. हं. पूण म्हाका जाल्यार जेन्ना सरकार कितें करता थंय इट्स बाउंड टू बी अ बीट बोरींग एंड फ्लॅटन्ड हं. एंड व्हेरी मोनोटोनस हं. अशें, हं. हं. with everyone afraid to say anything against the ruling dispensation or against caste, religion, हं. gender आणि वेगवेगळे कसलोय हं. भासाभास आणि मन उक्तावपी चिंतना आणि विचार येनात. बरं. बरं. सो निशा, हांव तुका एक तरणाटेच्या प्रतिनिधी म्हणून घेता आनी युगांतराचे फॉलोवर्स जर आमी पळयले जाल्यार चडांत चड तरणाटे आसा आनी म्हाका दिसता आयच्या जनरेशना मेरेन योग्य म्हायती पावप गरजेचें. सो हो जो एक ट्रेंड आमकां दिसता की वेगवेगळे कडेन विरोध जाता किंवा वाचच्या पयलींच पुस्तक बॅन जाता, हो कितले मेरेन योग्य आनी म्हाका दिसता आयच्या जनरेशनान कशा तरेन हाका विरोध करपाक जाय आनी योग्य नॅरेटिव्ह येवचो लोकां मुखार म्हणून तरणाट्यांची जबाबदारी कितें आसपाक जाय? ओके. मोस्ट ऑफ द टायम जे बॅन जातात पळय, दॅट इज आयदर बिकॉज ऑफ रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्ले कारणान. म्हणजे अशे कितलेशे गोश्टी आसात, दुसऱ्या ज्या रिलिजियसाचे लोक आसात ते ताचेर बॅन हाडटात. एग्जाम्पल घेवया, जर आमी छावा मुवी म्हणली जाल्यार छावा मुवीचेर म्हणजे त्या मुवीचेर बॅन हाडचो म्हणून दुसऱ्या समाजाचे जे लोक आशिल्ले तेंच्यांनी कितले तरी अशे प्रयत्न केले. आतां जर आमी डायरेक्टली गेले कालाघोडा फेस्टिवलाक, कालाघोडा फेस्टिवलाक जेन्ना आनंद तेलतुंबडे आयले आनी तेंचो सेशन बॅन करात म्हणून सांगलें. तांचो बूक आशिल्लो बिहायंड द बार्स, स्टोरी बिहायंड द बार्स. सो हो बूक घडये वाचून आसतलो, पण पयलींच ताचेर बॅन हाडपाचें रिजन मायट बी अशें आसपाक शकता की कालाघोडा फेस्टिवल पयलीं म्हणल्यार ऑर्गनायज करपी आशिल्ले गव्हर्मेंट ऑफ महाराष्ट्रा, त्याच बरोबर आशिल्ले महाराष्ट्रा पोलीस. पूण आनंद तेलतुंबडे हो हाच्या सारके मनीस जो जेलीन आशिल्लो, जाचेर ऑलरेडी कितले तरी आरोप आसात आनी जे आरोप अजुनी ताचे प्रूव जावनात, म्हणजे ही इज गिल्टी म्हणून प्रूव जावनासतना महाराष्ट्रा पोलीस सुद्दां ताका आपयता. इजंट इट लायक अ कॉन्ट्रवर्सी ओवर देर? सो जेन्ना टॅक्स पेयराचे पयशे घेवन गव्हर्मेंट असले प्रोग्राम करता तेन्ना घडये तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा आपूण कोणाक आपयता. आनंद तेलतुंबडे सारक्या मनशान म्हणजे ताचो कितें फायदो जावपाक शकता आयच्या युथांक. सो प्रायवेट फेस्टिवल जर केल्लो जाल्यार घडये कांय प्रॉब्लेम नाशिल्ले, पण जेन्ना गव्हर्मेंट हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करता तेन्ना तांचो गेस्ट कोण आसतलो, खंयच्या पुस्तकाचें ते चड प्रदर्शन करपाक सोदतात, तांचेर मातसो तरी एक विचार जावपाक जाय. बिकॉज आमी आमच्या युथा कडेन खंयचो विचार पावयतात हाचेर कितें तरी उल्लेख आसपाक जाय. पूण हो विचार जायना अशें दिसता तुका? हो विचार जायना म्हणजे कितें की अगेन जुजे बाबान तशें म्हणलें तशें की सरकार जो अरेंज करता कसले तो फ्लॅट कित्याक वता, कित्याक खंयचोय लिटररी फेस्टिवल किंवा खंयचोय फिल्म फेस्टिवल वा ड्रामा फेस्टिवल हो सर्जनशीलतेचो फेस्टिवल, नव्या विचारांचो फेस्टिवल. सरकार जे तरेन विचार करता वा सरकाराची जी विचारसरणी आसा ताचो प्रचार करपाचो तो प्लॅटफॉर्म न्हय. सो थंय सगळ्यांक आवाज आसपाक जाय, सगळ्यांचो आवाज आसूंक जाय. आतां फालीं कांय दिसां फाटीं नसिरुद्दीन शाहान आपणें पब्लिकली स्टेटमेंट दिलो की मुंबय विद्यापीठान ताजे लेक्चर आशिल्ले ताका आपयलो आनी मागीर लास्ट मिनट ताजें नांव तातूंतल्यान काडून उडयलें. सो आयोजकांची बदनामी जावची न्हय ह्या हेतान ताणें कितें केलें की पयलींच आपूण येवचो ना म्हणून तांकां सांगलें, पूण ताजें नांव थंयच्यान काडून उडयलें पयलींच. हें कित्याक लागून? म्हणजे सरकाराचे विरुद्ध जे कोण उलयतात किंवा रुलींग डिस्पेन्सेशनाचे जे विरुद्ध कोण उलयता तांकां तांचो आवाज दडपून उरप, तांचो आवाज लोकां मेरेन पावूंक दिवप ना. आतां सरकार ठरोवंक शकना की खंयचे विचार कोणा खातीर बरे पडटले. सरकार ज्या विचारसरणीचे आसता त्या विचारसरणीचो प्रसार आनी प्रचार ते करतात.
ही उदाहरणां आमकां आमी हाच्यो अनेक देखी आमकां इतिहासांत मेळटात. म्हणजे जेन्ना हिटलराचो सरकार जर्मनीत आशिल्लो वा जनरल फ्रँकोचो सरकार स्पेनात आशिल्लो तेन्ना लॉर्का सारकेल्या कवीक गुळयो घालून मारून उडयलो. Right. आमचो पाश सारके कवीक आतंकवाद्यांनी पंजाबात गुळयो घालून मारून उडयलो. आतां कितें जालां की हे फक्त आतंकवादी पयलीं एक वेगळे वेगळे गट म्हणून वावुरताले. आतां अशे आतंकवादी गट सरकारा भितरूच किंवा सत्ताधारी वर्ग भितरूच तयार जावंक लागल्यात आनी तांचे उघड उघड समर्थन जावंक लागलां. सो तांकां सरकारी जेन्ना फाटबळ मेळटा तेन्ना लेखक, कवी किंवा खंयचीय सर्जनशील व्यक्ती आसा तिचो आवाज लोकां मेरेन कसो पावप हें एक नवें आव्हान आमचे मुखार उबें रावलां. जुजेबाग एक गजाल सरकाराची की सरकारान कितें करचें रायट रॉंग, बट एज अ कम्युनिटी ऑफ रायटर्स आतां धरया आनंद तेलतुंबडे म्हणया किंवा कोणी खंयच्याय रायटराक आपयतात आनी मागीर ताचें सेशन कॅन्सल जाता किंवा खंयच्याय बुकाचेर फिल्माचेर खंयच्याय गजालीचेर बॅन जाता, तेन्ना डज द कम्युनिटी स्टँड म्हणजे आयच्या दिसाक हो कम्युनिटी एकठांय येवप आनी तिणें एक स्टँड घेवप हें खंय तरी कमी जालां काय कितें? म्हणजे जशें आमी ऑस्ट्रेलियेक पयलें की अख्खे फेस्टिवल कॅन्सल जाले, अशें इंडियेन आतां मेरेन तरी हांवें केन्ना आयकूं ना. विरोध थोडोसो खंय खंय आयकूंक येता, बट आर वी फेलिंग एज अ रायटर कम्युनिटी ऑर आर्टिस्ट कम्युनिटी? जेन्ना कलबुर्गी, पंसारे, दाबोलकर, गौरी लंकेश तांचे तांकां मरण आयलें, ती समाजाक इतली वावर करूनय तांकां सोंपयलें तेन्ना साहित्य अकादमीची अवॉर्ड वापसी चालू जाल्ली. लोकांनी तांचे पुरस्कार परतून दिल्ले. आतां अडेलेड हे रायटर्स वीक ते पॅलेस्टिनियन लेखकाक तेमी सांगलें तूं नाका म्हणून. ताचें नांव आशिल्ली रंदा अब्देल फतेह आनी 180 लेखकान ताका सपोर्ट दिवन तेवूय भायर सरले. इतली जालें की फेस्टिवलाचो बोर्डूय राजिनामा दिवन ते भायर सरले आनी तो आखो सुवाळो इव्हेंट कॅन्सल करचो पडलो. आनी तांचेर प्रेशर येवन आतां तेमी सांगलां की ते लेखकाक 2027 परती हाडटले आनी माफी मागले ताची. सो दीस इज द पावर ऑफ कलेक्टीव एक्शन. पूण आतां सगळ्याक तो एक कितें म्हणटात ते इन टर्म्स ऑफ इंटिमिडेशन ते म्हणटात चिलिंग फॅक्टर. तूं एकल्याक धमकी दी, एकल्याक पालय आनी हेर सगळें थंड जातलें. म्हाका याद आसा बाईच दामोदर मावजो बाईचेंय नांव त्या आतंकवाद्यांचे हेजेर लिस्टाचेर आशिल्लें, हिट लिस्ट. ताका लागून सरकारान ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिल्लें. तर बाईन सांगलें म्हाका एक दीस की एकटे सिनियर ऑथरान लेखकान ताका फोन केल्लो खूब दिसांनी आनी ताणें म्हणलें हांव तुका इतले दीस फोन करुना कित्याक फोन गोडे टॅप केल्ले जायत, सरकार ते आयकता आसतलें कोण तुका फोन करता, म्हज्या फाटल्यान लागत ते. इतले सारके कितें म्हणटा ते रिस्पेक्टेबल लोक आनी लेखक अशें करून भिरांतीन रावता जाल्यार मागीर ते सगल्यांक तशेंच जाता. ना आमी हें जाप काडची न्ही, आमच्या फाटल्यान लागल्यार. हाना अरेंट ताचो पुस्तक आसा न्ही, फॉर द बेनालिटी ऑफ इवल म्हणून. सो थंय मागीर सगळे तशेंच जातात, थंड जातात, पॅसिव्ह. आनी अशेंच 10% 20% रॅडिकल रायट विंग मनीस बाकीचे 70-80% लोकांक कंट्रोल करपाक शकतात. आमी सदांच म्हणटात न्ही जर्मनींत थोडेच आशिल्ले ते नाझी, पूण इतली आख्खे जर्मनीच्या लोकांक कशें कंट्रोल केले. पूण अशें करून इंटिमिडेट केलें, धमकी दिली, पालयले, मारून उडयले जाल्यार मागीर एनी रायट विंग गव्हर्मेंट, नॉर्थ कोरिया, युएसएक, आनी आमच्या युएसएक तशी म्हणची पडना रायट विंग गव्हर्मेंट म्हणून, दॅट इज दियर टेक्निक्स. इट इज दे आर द टेक्निक्स ऑफ फॅशिझम. सनीशा, आयज आमी टॅक्नॉलॉजीच्या युगान जगतात. म्हणजे आय थिंक यूथ आर युजींग एवरी मिडियम पॉसिबल टू डिसेमिनेट इन्फॉर्मेशन. सो धरया खंयचे बूक बॅन जाले किंवा खंयचोय विचार
अशा तरेन बॅन जालो तरी आज टॅक्नॉलॉजीचो आमच्या कडेन हाता कडेन हें आसा जंय आमी आमचे विचार व्यक्त करपाक शकता. अशें आसतना हो एकंदर भंय कित्याक जाका लागून एखादें पुस्तक वाचच्या पयलींच ताचेर बॅन येता किंवा ताचेर डिस्कशनूच जावचें न्ही अशे तरेचें एक वातावरण तयार जावपाक लागलां काय कितें आमच्या समाजात? आय गेस ह्यो ज्यो गोष्टी घडटात पळय दॅट इज नॉट न्यू. म्हणजे आतांच घडटात ऑर हे बॅन जे आसा ते आतांच लागपाक लागला हालींसरा अशेंय ना. इट डिपेंड्स खंयचो गव्हर्मेंट आसा आनी तेंचे विचार खंयचे आसात. जरी तेंच्या ओपोजीट विचाराचे जर कितें आसलें जाल्यार ते बॅन लागप हें पयलीं पासून चालू आसा. आतां फक्त आमकां रियलायज जाता बिकॉज सगळें जें जग आसा तें आमच्या हाता कडेन पाविल्लें आसा म्हणून आमकां इतलें फास्ट रियलायज जाता. घडये पयलीं अशें कितले तरी बॅन जाल्ले आसात जे आमच्या कडेन पावलेच ना. आणि दुसरी गजाल म्हणजे इट ऑल डिपेंड्स म्हणजे प्रत्येकाच्या व्यू पॉयंटाचेर डिपेंड आसा. जर म्हाका वाचपाकूच जाय जर म्हाका पळोवपाकूच जाय यू हॅव टू सी इट एंड यू हॅव टू रीड इट. आणि जर यू डोंट वॉन्ट टू रीड इट देन इट्स अप टू यू डोंट रीड इट. बट प्रत्येकान आपलो व्यू पॉयंट मांडप हें तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. शर्मा म्हणजे आमी वदळच्यान उलयतात की सरकार आनी ह्यो सगळ्यो गजाली गोंयांतूय हाच्या पयलीं अश्यो घडणुको घडल्यात जंय विष्णू वाघाच्या पुस्तकाचेर येदी व्हडली चर्चा जाली किंवा निलबा खांडेकराचें पुस्तक तें पोजडे म्हणून पयलीं एका संस्थेन विकत घेतलें आनी ताका पुरस्कार सुद्दां मेळ्ळो. सो एज अ कम्युनिटी एज अ रायटर कम्युनिटी आमी सरकाराक कुशीकूच दवरया. रायट ऑर रॉंग हें कोणें डिसायड करप? म्हणजे पुस्तक नाका हें डिसायड करपी साहित्यिकूच आशिल्ले न्ही कमिटीचेर साहित्यिकूच आशिल्ले किंवा अवॉर्ड दिवप ना म्हणपी बी साहित्यिकूच आशिल्ले थंय सरकार मागीर आयलें. सो रायट ऑर रॉंग हे साहित्यिका भितरूच एक द्वंद आसा काय कितें? खुबशे आसा कित्याक साहित्यिकाचे म्हणजे साहित्यकार जाका हांव म्हणटा तांचें विश्व म्हणजे कथंदरी तूं जर कोंकणीचें उलयत जाल्यार आमचें खूब मर्यादीत जायत चल्लां. आमी जगांत कितें साहित्य येता किंवा जगांत कितें विचार व्यक्त जाता ताचेर आमी कितलोसो अभ्यास करतात. आनी जो मेरेन आमची ती नदर व्यापक जायना तो मेरेन आमी कितें बरें आनी कितें वायट कितें खरें आनी कितें फट हें आमी थारावंक शकना. हें जर थारायतलो जाल्यार तूं एक बांयतलो बेबूक जावन रावंक शकना. तुका एक भायर येवन त्या बांयतल्यान भायर येवन संवसारा भितर कितें चल्लां तें पळोवचें पडटा. आतां खुबशे लेखक अशे आसात आमचे भितर सुद्दां जे इनामा खातीर लॉबिंग करतात वा इनामा खातीर कोणाच्या फाटल्यान लागतात किंवा इनामां मेळची म्हणूनच बरयतात अशे आमचे भितर लेखक आसात. आनी अशे आसात तेन्ना अशा लोकां कडल्यान तूं अपेक्षा दवरूं शकना की ते निर्क्षीर विवेका भितर कितें बरें आनी कितें वायट हें तुका सांगतले. आनी जेन्ना अशे मनीस डिसिजन मेकिंगान येता तेन्ना ते म्हज्या मतान तरी चड धोक्याचें आसता. कित्याक ते आपले संकुचीत विचारा पलतडी फुडलो कसलोच विचार करूंक वचनात. तांकां जें बरें दिसता तांकां जें खरें दिसता तितलेंच तें खरें दिसता. आतां सरकाराची फाटराखण करप किंवा न करप हो प्रत्येकाचो एक वैयक्तीक प्रश्न. पूण सरकाराची फाटराखण करून सरकारा आड जें कितें चलता ताजेर ओगी रावन वा सरकार जो अन्याय करता ताजेर मुखाट्यान सोंसून ओगी रावन सरकाराच्या प्रत्येक कार्याचेर ताळयो मारपी साहित्यीक आमचे भितर खुबशे जाण आसात. अशा वेळार जेन्ना समाजूच दुभंगलेलो आसा तेन्ना साहित्यीक विश्व हें बी दुभंगलेलें आसतलेंच. आनी ताजे भितर आतां हातूंत कोणाक थंय बसोवचो आनी कोणाक थंय न बसोवचो हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. त्या प्रश्नाची म्हाका दिसता जाप मेळप खूब कठीण. बरोबर. जुजे बाब आमी सदांच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाचें उलयतात आनी आमी म्हणटा की इट्स अ फ्रीडम जें आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिला. बट ऑन द अदर हँड ताजो दुसरोय बी भाग आसा की इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. देर आर ड्युटीज अटॅच टू इट. म्हणटकर हो जो बॅलन्स आसा तो बॅलन्स सादप आयज खंय तरी कठीण जाला काय कितें? हय तुका बरोवपाची स्वतंत्रताय आसा आनी ती आसा म्हणून तुवें एक सारकी पॉजिटिव्ह कितें हें बरयलें सारकेंच वायट बरयलें आनी तितूंत वेगवेगळ्या समाजाचेर तूं हें करता तांकां सकयल देंवयता ती हेट स्पीच जाता. दॅट इज अब्यूज. तें सारकें न्ही. सो क्रिटीक कितें म्हणजे हें करप वायट कितें आसा तें सांगप तें कशें सुदारप तें सांगप समाजाचें कितें चित्र पिंतावप सारकें बरेपणा खातीर मनीसपणा खातीर ती जबाबदारी लेखकाची आसता. आनी
ताणें ते हेजेर हेट स्पीच आनी अब्यूज आनी ते हितूंत वायट नदरेन करप ना. तें ताचेर आसा, ती जबाबदारी ताची. आनी ती जबाबदारी जो कोण प्रकाशन करता, पब्लिशर, एडिटर, पब्लिशर आनी मागीर वाचपी आनी समीक्षक, आख्ख्या ह्या पंगडाची जबाबदारी आसा. आनी मागीर बरें पुस्तक आसा ते फुडें वयतले आनी वायट आसा ते कडेक उडोवपाक जाय. ती समाजान एकठांय जावन करपाक जाय. पूण आतां कितें जालां, सोशल मिडिया खूब वाडल्या. बरोबर. हांवें थोडे विद्यार्थ्यां कडेन उलयतालो आनी ते 12 जाणांचे मदीं हांवें तांकां सांगलें, एक फिल्म सांग, लेटस्ट फिल्म पळयलें तें सांग आनी एक पुस्तक वाचलें तें सांग. तितूंतले 4 जाणांनी म्हाका सांगलें, आय डोंट रीड बुक्स बट हें अमकें फिल्म पळयलें हांवें. सो दे आर सेयींग इट विथ व्हेरी एसर्टिव्ह काम. वी डोंट रीड बुक्स. बरोबर. पूण आमचे पिळगेंत आमचे कडेन टीव्ही नाशिल्ली, फक्त रेडिओ आशिल्लो आनी पुस्तक आशिल्लें. बरोबर. पुस्तक वाचताले. आमचे टिचर, शिक्षक आमकां सांगताले कितें तें, हाव टू फॉर्म आवर वर्ल्ड व्यू, वॉट इज आवर फिलॉसॉफी, वॉट इज ह्युमॅनिटी, तें सगळें आमी शिकल्यात. पूण आतां सोशल मिडिया आयल्या, इट्स इन्वेडेड कंप्लिटली, एडिक्शन जाल्या आनी AI आयला आतां. तुका AIचेर, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचेर तुका कितें खरें कितें चुकीचें तें कांयच कळना आतां. बरोबर. बरोबर. आनी हांगा चड गरजेचें की आमी आमचो विचार वापरून आमीच ठरोवपा जाय, हेरान नाल्यार आमकां कंट्रोल करतले. बरोबर. आनी अशेंच तरेन सगळे जगभर संवसार सरकार आपल्या लोकांचेर कंट्रोल दवरतात. फिडींग देम फॉल्स इन्फॉर्मेशन, ट्रोलिंग देम अशें. बरोबर. आनी तांकां अशेंच तांकां जाय तशें करपाक ते मॅनिप्युलेट करतात, बरोबर. इन्क्लुडींग द सोशल मिडिया कंपनीज. Exactly. एडिक्टिव्ह अल्गोरिथम्स वापरून. आनी तुका कितें जाय, तुका इलेक्शन अशें गोयिल्लें जाय, अशे नदरेन आमी सोशल मिडिया फीड करतले लोकांक. हें सगळें चालू आसा. बरोबर. पूण हांव मुद्दम सनिशाक विचारता, बिकॉज शी इज युजींग द मिडियम, की हेच अल्गोरिथम्स किंवा हेच जे मिडियम्स आमच्या कडेन आसा तांचोय आमी योग्य वापर करूंक शकना काय कितें तरणाट्यां कडेन? की धरया आयज आमी म्हणटात की आज तरणाटे पुस्तकां वाचना, ते सोशल मिडियाचेर आसा किंवा ते टेक्नॉलॉजीचो वापर करून इंटरनेटार वाचता, जाल्यार ह्या माध्यमांनी बी आमी योग्य म्हायती पावोवपाची जबाबदारी आमची ना काय कितें? आय गेस सोशल मिडिया इज ऑल अबाउट हाव यू यूज इट. तू जसो यूज करता, तू ज्या विचाराचे व्हिडिओज, तू ज्या विचाराचे कंटेंट सोदता, त्या विचाराचे तुका बाकीची सगळी फीड मेळटली. इवन इन टर्म्स ऑफ AI आमी म्हणटात वायट म्हणून, बट इफ यू यूज इट इन अ गुड सेन्स, AI विल ट्रेन. तुजो AI म्हणजे प्रत्येकाचो जो AI असता, ChatGPT आसा, दॅट इज ट्रेन्ड फॉर देम. ओके, सो तू जसो तेका ट्रेन करता, तू तेज्या वेल्यान कसली म्हायती सोदता, तेज्या वेल्यान तो ट्रेन जाता. सो आय गेस सोशल मिडिया म्हटलें जाल्यार आमी ज्या विचाराचो आमी सोदतले ताजेर तो डिपेंड आसा. आत्तां जशें सरान म्हणलें की इलेक्शनाच्या बाबतींत, तू इलेक्शनान खंयच्या वटेन आसा तेजोच फीड तुका दिसतलो. ओके, देन देर आर सम पेजीस, देर आर सम अकाउंट्स हू ग्रूम लायक मशरूम्स. ते बाकीच्या काळान बंद असतात आणि फक्त जेन्ना इलेक्शन्स लागीं पावले तेन्ना ते वयर सरतात. एक आमची ट्रेंडिंग पेज आसा, हांव त्या पेजीचें नांव घेयना, पण देर इज वन ऑफ द पेज जी फक्त आनी फक्त इलेक्शना टायमार वयर येतली. आनी ती जेन्ना स्टार्टींग, आतां वर्सभरान इलेक्शन आसा जाल्यार आतां तेंच्यांनी सुरू केला वयर येवपाक, आनी इट इज लायक अ नॉर्मल पेज जे सारके बरे सारके कंटेंट घातले. इलेक्शन लागीं पावले की ताचेर सगळे पॉलिटिकल स्टफ सुरू जातलो. सो अश्यो कितल्यो तरी पेजीस आसात ज्यो हरश्यो बंद असतात पण इलेक्शना टायमार सुरू जाता, आनी दे आर टार्गेटींग द युथ्स. म्हणजे पयलीं ते कितें करतले, युथान जो कंटेंट जाय तो कंटेंट प्रोवायड करतले फ्रॉम देअर पेज, एंड देन वन्स द इलेक्शन इज रिच्ड दे विल जनरेट देअर नरेटिव्ह ऑन दॅट. सो ऑटोमॅटिकली तुजी तकलेन कितें बसलें आसता की हा ही म्हजी पेज, सो यू गेट दॅट कंटेंट. सेम विथ आतां म्हणजे आमी खंयचेय जर फेस्टिवल जरी घेतले, इट इज सेम अजेंडा. तू जशें पळयता, तुका जो कंटेंट जाय आसता त्या प्रमाणे तुका थंय अवेलेबिलिटी मेळटा. शैलेम, एक इंटरेस्टिंग गजाल जी म्हाका तकलेन आयली की
आयज आमी म्हणटात की बुक्स आनी ह्या सगळ्या फिल्मांचो नरेटीव सेट करपाक वापर जाता म्हणून. इज एआय किंवा टेक्नॉलॉजी एडिंग टू इट? कारण पयलीं कशें आशिल्लें, तुका तकली वॉटेवर यू वॉन्ट टू से तुका तकली वापरचीच पडटाली. बट टुडे यू हॅव अ मिडियम जे तुवें 4 शब्द घाले जाल्यार तो तुका 400 शब्द करून फूल एसे तयार करून दिता. सो हो एआय टेक्नॉलॉजीचो एक एडिशनल थ्रेट आसा काय कितें एकंदर आमच्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन? ऑफकोर्स हो एडिशनल थ्रेट आसा इतल्याकूच लागून की फॉर एक्झाम्पल म्युझीक जेन्ना आमी म्हणटात कोण गिटार वाजयता, कोण ड्रम वाजयता, तातूंत एक ह्युमन एलिमेंट आसता, कोण ते एक गाता. हें जेन्ना मशिनांतल्यान तयार जाता तेन्ना तातूंतलो ह्युमन एलिमेंट वता. सेम थिंग विथ साहित्य निर्मणी. आतां खुबशे अशी उदाहरणां आसात, खुबश्यो देखी आसात जंय लोकांनी एआय वापरून कादंबऱ्यो बरयल्यात, एआय वापरून कथा बरयल्यात, एआय वापरून कविता बरयल्यात. अशे आमचे कडेन खुबश्यो देखी मेळटात. आनी ताका लागूनच खरे जे लेखक आसात की तो पेरुमल मुरुगन म्हणटा ताणें आपूण लेखक म्हणून मेलो अशें डिक्लेअर करचें पडलें. कित्याक तो एक विरोधी आवाज उठयतालो. सो आपल्याक जाय तसो एजेंडा सूट करून आपल्याक जाय ते तयार घेवंक करूंक मेळटा. आतां ताणें सांगलां तशें की एआय हें एक 2 धारेचें शस्त्र. तें बऱ्याकूय यूज करूं येता, वायटाकूय यूज करूं येता. पूण आयज जे संवसारांत आमकां जो ट्रेंड दिसता, म्हाका तरी दिसता ताचो वापर चडसो वायटाकूच लागून जाता. इतल्या खातीर हांव म्हणन की तातूंतल्यान तुजी क्रिएटिविटी, तुजी सर्जनशीलताय खंय तरी मारून उडोवपाचो यत्न चलता. म्हणजे निमाणें आमचीं पुस्तकां मशिनां बरयतले, निमाणें आमी कसो विचार करता ते मशिनां ठरयतले. आनी एक दीस म्हणजे एका अशा हाजेर वचूं शकता, पातळीचेर वचूं शकता की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स डिसायड करतले मनशांचो, ह्युमन लोकांचो फ्युचर आनी तांणी कशें वागचें तें. तो खरोच एक धोको आसाच. बरोबर. तुजें हांव लास्ट क्वेश्चन घेता कित्याक म्हजे कडेन टायम सोंपला. आयच्या युगान एका लेखकाची जबाबदारी कितें? हो इतलो सिंपल क्वेश्चन जर विचारलो जाल्यार ताची जाप कितें आसतली? म्हजीच जबाबदारी कितें चिंतची पडलें. म्हाका दिसता आमचे नव्यो काणयो, कथा संवसार कितें चलता ताचेर बरोवपाचें एक. आनी कितें तरी आतां म्हजें खूब हांव सपनांत कितें येता तें हांव बरोवन दवरतां. कार्ल युंग पासून बरोवन दवरतालो. आनी थंयच्यान नवे विचार येतात. म्हणटच तें एक्सप्लोरेशन ऑफ क्रिएटिविटी एक. आनी जे कडेन अन्याय जाता वो तूं कितें वायट अशें दिसता आनी बरें दिसता तें सगळें सादर करपाचें. वी आर द कितें म्हणटा तें सुत्रधार, वी आर द टेलर्स ऑफ स्टोरीज न्ही. आतां स्टोरीज आर नॉट मॅन्युफॅक्चर्ड in some kitchen and brought to you. They are here all around us. So we take somebody's story and we bring it to the readers. अशें पेपराचेर कितें वाचलें नाल्यार कितें आज मोटरान वयता आसतना कितें तर पळयलें हांवें तें एक. आनी दुसरी म्हाका दिसता रिलेशन्स, इमोशन्स म्हणटा ते आमची भावना. एक कथेंत भावना आसूंकूच जाय. ती भावना, इमोशन ऑफ जॉय, फियर, सॉरो, हें तें कितें तरी आसपाकूच जाय. ती काडली जाल्यार ती कथा जायना, चलना. हांवें म्हजेच हें पळयलें, हांवें कथेन वेगवेगळे लोकांचे कथा वाचून पळयल्या, कितें तरी भावना आसा. सो दॅट इज आवर ह्युमॅनिटी. आनी तें आमी ताचेर एक एक्सप्लोरेशन अशें करपाक, सोदून काडपाक जाय आनी बरयत रावपाक जाय. बरेंच रावपाकूच जाय. तुमकां तिगांकूय खूब खूब उपकार म्हणटा हांव. कारण म्हाका दिसता लेखक आपल्या भोंवतणी ज्यो गजाली घडटा त्यो टिपत आसता आनी तातूंतल्यान फक्त आपलेच न्ही, जांकां वाचा ना किंवा जेंचे कडेन ती स्कील ना आपल्यो गजाली मांडपाची, तेही तो मांडत आसता. ते मांडटा आसतना म्हाका दिसता ताका मुक्तपणान तें मांडपाक मेळचें. आनी जेन्ना तो बरोवंक बसता तेन्ना कसल्याच दबावा विरयत ताका हें बरोवंक मेळचें, ताका इमोट करपाक मेळचें. ही काळाची गरज आसा. ती काळाची गरज आमची तशीच उरतली आनी आमचो समाज आमच्या लेखकांक, आमच्या कलाकारांक योग्य तो प्लॅटफॉर्म दितलो अशी आस्त ह्या वेळार उक्तावया. तुमी पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गॉड.